नमस्कार. चॅनल एठाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. म्हाकाच्यानो आमचे तियात्र कितलींशींच वर्सां जालीं आमकां पळोवंक मेळटात आनी कितलेशेच तियात्रीस त्या पासत वावुरतात. जायते जाण नवे कलाकार येतात, नवे म्युझिशियन येतात, नवे रायटर्स येतात, प्रोड्युसर्स येतात आनी तेच भाशेन तियात्राची म्हायती आमचे मेरेन पावोवंक जायते जाण वेगळी वरपावळूय करतात. असोच एक मालगडो तियात्रीस जो बरोवपी, एक्टर, सिंगर आनी कांतारा रुसपी म्हणूनय जाणे जायती नामनां जोडल्या. तो न्हय दुसरो कोण विल्सन म्हणल्यार विल्मिक्स. Ami teatris, zaites kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam che sonwag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. विल्मिक्स बाब, तुका डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. तूं काय देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका पार कार्यावळीक तुमी आपयलो म्हणून आनीक देव बरें करूं आमच्या ऑडियन्साक जी आमकां आयज हो प्रोग्राम पळयतात. तुजो जुल्म आनी भुरगेपण हाचे विशीं आमकां सांगशी. स्टोरी बरी चड लांब रे बाबा. ह्या धाकट्या तुमच्या प्रोग्रामा भितर इतलें सगळें सांगून जावचें ना. तरी आसतना तुवें आतां हें जाल्लां म्हणून हांव थोडे भितर सांगता. हय म्हणजे भुरगेपणार सावन म्हणटाय तूं. हय भुरगेपणार म्हणजे हांव चड ल्हान आसतना सांगता तुका. 8 वर्सांची पिरायेर हांव गोंयांत आसलो तेन्ना पुर्तुगेज आसले हिंगा. त्या तेंपार म्हजो पाय बोमाय सिरीज कोत्तालो. आमी डिसायड केलें बोमाय वयतलीं म्हणून सगलीं. सो आख्खी फामील आमची पयलो पाय थंय आसलो. फामील थंय गेली. पूण ल्हानपणी सावन म्हाका कांतारांचो आनी पार्ट करपाचो, तियात्र करपाचो इंट्रस्ट आसलोच. पूण धाकटे एट स्मॉल लेवल, चिल्ड्रन्स लेवल म्हणल्यार जाता. थंय पावतच मागीर जायती म्हाका हांव इस्कॉलाक थंय गेलो बॉम्बे. कॉलेजी थिंगाच केली, कामूय थिंगाच केलें. चड तें सुमार 35 years हांव मुंबय उरलो. त्या पासून म्हाका मुंबयचो चड मातसो अनुभव आसा. थंय आसतना ते तियात्राच्या बाबतींत चड वयता हांव. म्हाका लायकींग जातालें तियात्र पळोवपाचें. हांगाय लायक जातालें. मागीर थिंग वचून आनीक पळोवपाक लागून ते बरे बरे तियात्र सारके ओरिजिनल तियात्र म्हणटात ते म्हाका थंय पळोवपाक मेळले. जशे परीन शोज ऑफ राव, एंटनी देसाय, एंटनी मेंडीस, सी आल्वारीस, त्या उपरांत मागीर बॉयर, आल्फ्रेड रोज, ते सगळे ग्रेट आर्टिस्ट. लोक तांकां तोंडान वळखतालो. वॉट अ कॅरिजमा दे हॅड एंड आय यूज्ड टू लव सीइंग देम. पूण जायते फावटी हांव जातालें केन्ना तियात्र सगळेच बरें नासलें. हांवें दिसतालें बाबा रे खंय चुकता खंय तें मातशें क्रिटीक म्हाका येतालें. म्हणून तेंचो फॉल्ट फायंड आवट करपाक केलें म्हणटच म्हाका दिसतालें हेंच्यान बरें मजान करूं येतालें मरे. चिंततालो. पूण तें म्हणजे ती खोशी भितर उरली. मागीर गांवांत येतूच परत मागीर आफ्टर लिबरेशन गांवांत येतूच हांव मागीर गोंयांचे कॉन्सर्ट करूंक लागलो. ती म्हाका मातशें एक्सपिरियन्स जालें. कंपोजींग बा शिकलो, कंपोजींग करूंक लागलो. आनीक एका दिसाक बोमाय गेल्या उपरांत when I had already finished my graduation, was working as a medical representative that time. तेन्ना सिने टायम्स आनी गोवा टायम्स म्हणटा ती 2 विकली पेपरां आसलीं कोंकणी, रोमन कोंकणी. तांचेर म्हणजे तांचे अनाउन्समेंट येताले, एडवर्टिजमेंट येताले तियात्रांचे गोंयांत बोमाय पळय जाता तितलेंचे. आनी हांव तें वाचतालो. कितें म्हाका बँड्रा आसलो, हांव रावतालो म्हणटच म्हाका थंय वचून पळोवपाक मेळटालें. सेंट पिटर्स हॉल बँड्रा. एक दीस अचानक गोवा टायम्स आनी सिने टायम्स दोनी पत्रांचेर एक हें येयलो एडवर्टिजमेंट ऑफ अ म्युजिकल तियात्र कम म्युजिकल शो. And organized, one of the main person in that was Frank Fernandes, one of the topmost musician of that time. तेन्नाच त्या आदींच आमचें नशीब फिल्म आयलेलें. आनी थंय सारको हेचें फ्रँक फेर्नांदेजें नांव गाजलेलें. एकान एक कांतार हिट. आयज मेरेन तीं कांतारान लोक घेवन गुणगुणायतात. आनी म्हाका इतलें लायक जातालें. आनी ही वॉज लायक माय आयडल इन सिंगींग एटलिस्ट.
फ्रँक फेर्नांड. हांवें म्हणलें हांव हितून कोणा तरी उतर घालून एक कांतार म्हणटलो. आनी मागीर ती स्टोरी लांब आहा कित्याक देन आय फॉर्मड अ ट्रिओ and how I went about with very difficult times to get into this theatre. त्या तेंपार मरे तियात्रीस जावपाक सोंपें नासलें बॉम्बे. very difficult. There were about 15 to 20 top class theatres there. आनी तांचेच भितर जातालें तें कितें जाता तें तांचेच भितर जातालें. दुसरो नवो भुरगो येयल्यार सोंपेपणी ताका भितर सरोंक मेळनासलें unless you are very good. Very good म्हणजे they used to, these people like Soja Fernandes, they used to like some smallest time audition for you. तूं कांताराक कितलो बरो आहा, तुजी बीट सेन्स कितलें बरें आहा, तुजे नोट कशे सांबाळूं येतात हें पळोवन जाल्यार देन यू कॅन. दॅट टायम ती एक्टींग जबरदस्तें कोण करिनासलो बिकॉज एवरी एक्टर वॉज ऑल्सो अ सिंगर. देर वॉज नो सिंगल सिंगर्स एंड यू हॅड टू बी बोथ. सो बट युअर ऑडिशन वॉज ओनली ऑन सिंगींग सायड. तूं कांताराक फेल तूं फेल तुका भायर उडयलो. So I went through that audition stage. जालो म्हणटू फायनली ऑफर म्हाका मेळलो कांतार म्हणपाक. एंड देन आय वेंट रावंड इन सर्कल्स फॉर्मींग अ ट्रायो बिकॉज आनी ते एक जाण जाय आसले. द ओनली रिजन वाय आय वेंट फॉर अ ट्रायो वॉज हांगा गोंयांत केन्ना कॉन्सर्ट करता आसतना तेन्ना ट्रायोस म्हणटाले आमी. हांव कंपोज करतालें ट्रायोस बिकॉज एट दॅट टायम एंटनी नेल्सन कन्सेप्शन दे वर ऑलरेडी वेल इस्टॅब्लिश्ड व्हेरी पॉप्युलर. सो गांवांनी आमी तें करी तेंचे भशेन. And it was very good. And I had with those two trios originally of mine. On the musical show and Solo, Frank Fernandes was highly impressed by our way of singing. Because we were singing in unison with voices, actions, coordinating. म्हजो हात असो पडलो जाल्यार तेगाय जो हात त्या वटेन पडटा. ह्या वाटेन हात गेलो तेगाय जो हात. This much practice we used to do. हें करून आमी गेले and लोकांनी आमकां appreciate केलें. So that was the beginning of mine into theatre. From then onwards, of course, the ball started rolling and I became a professional theatrist. म्हणजे तुजे भितर एक कलाकार आसा हो तुका पयलींसानूच जाणवतालो. वय हांव जाणवलो बट आय नेवर थॉट हांव केन्ना तियात्रीस्ट जातलो अशें चिंतूंक ना. म्हाका त्या पळय तो म्युजिकल शो बायसाला बेकार पात्रांव तेचें नांव विथ फ्रँक फेर्नांड एंड रिको रोड वॉज द पार्ट करतात त्या वटेन. तितून एक शो करपाचो म्हाका इंट्रस्ट आसली एक कांतार म्हणून लोकांक दाखोवपाचें मोकोडे जाता म्हणून. विथ दॅट इंटेंशन आय वेंट. मागीर देन नोको तूं मागीर ती गोडी लागली म्हणटच लोक तुका एप्रिशिएट करूंक लागलो म्हणटच आनी हे म्हजे दोगूय बरोबर आहा ते आनी करुया रे म्हणून तो हाडले ते. वी गॉट इन टू इट. स्टील इट वॉज नॉट व्हेरी इजी. तेन्ना कितें आतां कोण हे भुरगो येयलो म्हणटच तो चिंताले कितें एक कांतार म्हणटलो वयतलो जाल्यार जायते रिक्वेस्ट करतात येतात न्हू ते भाशेन आमी येयल्या मिस्ता म्हणून. आमचें इंटेन्स हांव दुसरें धाडलें कितें हें म्हज्या पार्टनराक म्हणल्यार आमी तियात्री जावया म्हाकाय जालें चल जावया तर बरें एप्रिशिएट करता न्हू. सो वी पर्स्यूड दॅट एंड देन फायनली आय गॉट इन टू अदर थियाट्स. पीपल लायक सी आल्वरीस एंड ऑल प्लेंटी ऑफ थियाट्स आय डीड ऑफ सी आल्वरीस म्हाका रोल पासून बरोवंक लागलो मागीर. हय हय. सो देन ओके दॅट वॉज द बिगिनिंग. मिक्स ट्रूप केन्ना पावलो विल मिक्साचें प्रोडक्शन माय ओन हय हियर नो थिंगा पासून कितें आसा आमी त्रियो आसले. I was the composer of songs. I used to put it into music. I used to teach them the actions. I used to decide the costumes, everything. So, the question तुका हे भाशेन कनेक्शन दिता तुका. लोक म्हाका विल मिक्स म्हणूंक लागलो. म्हजें नांव विल्सन मायकल झेवियर. तेचें आमी तें हें केलें विल्सन वी कॉयन पार्ट ऑफ दीस एंड पार्ट ऑफ विल मिक्स केलें. पूण आमी उपरांत पळय आमी आमचे आफ्टर 12 years of working we split. We worked together for a very long time. कामाक लागून आमकां प्रॉब्लेम जावपाक लागले बिकॉज ऑल थ्री ऑफ अस वर वर्किंग. सिरियसटेक लागून जायना जालें. आय वॉज एन एक्सपोर्ट मॅनेजर इज अ फार्मास्युटिकल कंपनी. आल्वारिसाक हांव वय म्हणटा तियात्राक करया मरे ओके. तेन्ना ते ब्लॉक करून फोटो घेताले. यू नो दोज ब्लॉक्स इज टू बी मेड फॉर न्यूज पेपर्स. आतांचे प्रिंटींग जाता ते भाशेन ते करून मागीर कडा करून ते पेपरां भायर सरतालीं. एडवर्टायज भायर सरले. हांगा गोंया वचपाचें तियात्र आल्वारीस गोंया येता. टिकेटी होपले रोकडेच आनी आमकां विलमिक्स त्रियोक तेन्ना नांव आसलें. विलमिक्स त्रियो येता म्हणून हिंगा टिकेटी होपताली सारके कडा करून गेल्यो. हावस फूल जालें ह्या वटेन. थिंगा रोकडें सडनली म्हजें ऑफीस म्हणटा यू हॅव टू गो टू आफ्रिका फॉर वर्क. अरे बापरे काम कितें करतलो. क्लॅश जावपाक लागलें. व्हेरी डिफिकल्ट टायम्स. वॉट आय यू वॉन्ट बिलीव लिटरली इवन एज एन एक्सपोर्ट मॅनेजर आय हॅव फॉलन सीक.
आय अटॅच मेडिकल सर्टिफिकेट ना कोणाक खबर ना हांव बॉम्बे आहा आतां गोंया वयता म्हणून कोणाक खबर पासून ना चुकोन कळलें ना जाल्यार इट वूड गो अगेन्स्ट मी ते भाशेन आमी हांवें पासून तियात्र केल्यात जायते पावटी बोमाय पासून when I was medical representative I used to go with my bag meet the doctor fast केली कॉल्स केली टाक करून तियात्र केलो परत गेलो परत ऑन द ड्युटी अगेन असले त्रास पडटा फॉर वर्किंग पीपल बट कितें जालें सिन्स आय वॉज अ लिडर इवनिंग ड्युरींग दॅट टायम पीपल यूज टू कॉल मी विल मिक्स ट्री आनी विल मिक्स म्हाका उलो मारूंक लागलो तें नांव म्हाका उरलें तें मागीर डायरेक्टरूय म्हाका विलिंग्स म्हणटा कंत्रादरूय विलिंग्स म्हणटा आनी लोकूय म्हणटा मागीर तें हांवें चालू दवरलें तशेंच आनी इन अ वे एक वाटेन चालू दवरून बऱ्याक पडलें कित्याक बाय टुडे वॉट इज विल मिक्स म्हणटा जाल्यार सांगपाचें आनी म्हाका तुका कांयच सगळें लिपोवन वयतलें आसलें सिन्स आय एम विल मिक्स पीपल आस्क मी वॉट इज दीस विल मिक्स देन आय टेल द स्टोरी हाव आय स्टार्टेड देर वॉज विल्सन देर वॉज मायकल देर वॉज झेवियर सो तेंचोय उगडास करतात दे आर नो मोर ऑन द सीन नाव बट एटलीस्ट आय ओ दॅम माय बिगिनींग वॉज विथ दॅम सो दॅट इज हाव दॅट विल मिक्स वर्ड विल मिक्स 100 years of theatre. Yeah. हे बूक बरोवपाचें तुका कितें कशें कितें सुचलें? Yeah, good question. Actually, I am a writer by from in me म्हणजे बरोवपाचें आंगान आहा. I used to write for newspapers, I used to write for all journals, I used to write for weeklies, monthlies, but I used to write theatres and compose songs. So I am a writer basically. Now I realized there is very little work on theatre in print form, book form. वाले आमी मेल आमचे पयलें तें जातालें तियात्र आमी बरयताले आनीक तियात्राचो तो बोलो तो दुसरो तियात्र काडटा म्हणटा हो काडलो कोण शेक मारलो ताका वायल्ड टिपा लागली तो गेलो देर इज नथींग ऑन रेकॉर्ड नायदर हिस्ट्री ऑफ तियात्र नॉर वॉट एवर यू हॅव डन ऑन तियात्र नथींग ऑन एंड आय टू सी दीस गूड वर्क समटायम कोणाक तियात्र हिट जाला पूण तेचो बूक दाखय रे म्हणून ताचे कडेन बूक ना आसलो तेन्ना तो कोण दवरताले कित्याक जाय आसलो because we always this went in terms of performances and little maybe money what you got that side of theatrish kon chaltale so I thought and I was one of the few educated people at that time I said I think something should be there in writing नाले म्हणे बरें वयचें ना for record purpose इतले बरे theatrish येवन गेले तांचो कोण उगडास करिना and how will they people remember this theatrish one so I said I will write. And if I don't, I said nobody else will write because I am the only person, I am capable of writing, I am educated and only मातशें थोडी धांवपळ करची पडटाली going meeting people here and there. केलें कॉमेस केलें आफ्टर वी established that 100 years of theatre complete जाल्लीं पळय त्या उपरांत आमी मागीर हें कॉमेस केलें रेकॉर्ड करपाक वचून I met practically every living senior theatrist around there, contractors, musicians म्हणून नाका organizers, माटोवकार आहा तितल्यांक मेवलो. And I got that book in place. And that's how today it is being used at university level also as a reference book. Yes. So somebody has to do. Kele. Magir, okay, that is one book. Then after that I wrote about a khel theatre, you know that. The question तुझे आहा त्याना कोणा तें सांगून उडयता. सुखी आनी दुरी ही पुस्तकां तुजी ही पुस्तकां छापून काड. Because what happens at that time then since I realized the value of keeping it in book form, I started writing this and I approached this theatre academy. I'm not theatre academy, there's Goa Konkani Academy at that time was and mostly Goa Konkani Academy used to do the printing work. So that time I approached Zalo and they were still promoting roaming in Konkani also. And I know to write also fortunately in Devanagari also. Because Bombay हांव शिकतालो म्हणून म्हाका मराठी हिंदी सब्जेक्ट आसताले so I knew to write. Even today I can read and write quite reasonably fast I would say Konkani in Devanagari script. So that's why I completed those books also. Both are in Devanagari script. खेल तियात्राचें सांगतालो. खेल तियात्राचें सांगतालो. हांवें कितें केलें आतां हांवें एक बूक बरयलो. जालें ना म्हजें काम कंप्लीट जालें हिस्ट्री ऑफ तियात्र. त्या उपरांत नाव दीस लिटल डिफरंट वर्शन ऑफ तियात्र केम जमनी वयलो खेळ डेवलप जालो खेळ तियात्र जालो नॉन स्टॉप तियात्र जालो ही एक डिफरंट हिस्ट्री ऑल टुगेदर इन दीस हिस्ट्री इट्स अ डिफरंट स्टार्ट ऑल्सो एट द सेम टायम जे मनीस तातूंत इनवॉल्व आहात तेय दुसरे हे तियात्रिस्ट ते दोगला सोजा लिनन सोजा फेराव आनी श्री आल्वारिस आनी ह्या वाटेन हे रुजार रॉड्रिक्स आनी ही दुसरी लायन ऑल टुगेदर आतां हेंकां म्हणून हेंचें कांय रेकॉर्ड ना हांवें म्हणलें आतां हांव तोय बूक बरोवन जायतो त्रास पडला म्हाका एकूच बूक बरोवपा दुसरो आनी कसो बरयतलो हिस्ट्री
आनी दुसरे कडेन म्हणटा कितें रे तूं एकलोच आहाय आनी कोण ना बरोवपाचो पळोवपाक गेल्यार खरेंच एकलोच आहा कित्याक आय वेटेड फॉर ऑलमोस्ट 10 years आफ्टर दॅट बूक nobody took the initiative to write on this also. And even that is disappearing. Even the non-stop theatre is no more the non-stop theatre or खेळ theatre as it was in the beginning. तो आता मातशें डिफरंट वर्शन जाला तातूंत कांतारां घाल्यान आनी तो ऑलमोस्ट इट्स लुकींग मोर लायक अ theatre again. So the before the distorted version comes, I said somebody has to tell how it began. करुया म्हणलें चल कोणूच करिना न्हू करिना रावला मागीर हांवें कॉमेर्स केलें ताकाय जायते लोकांक मेवलो खेळ तियात्रां दे वांट रायट फ्रॉम आंतोन मोरायसन दे वर लिवींग एट दॅट टायम met all of these people including Rosario Rodriguez, the relations and all these contractors and then I put it in book form and so it is there now. I never say हांवें बरयला तो बूक एकदम बरो दुसरो बरयता बरो आनी दुसरो हें कांय ना हांवें सुरू केलां फ्रॉम हियर यू make a little refined version and make a better one. जी कितें म्हायती मेळ्ळा ती तुवें लोकांक पूण एड कर आनी कर मजो कडेन तांकां 100% कंप्लीट आहा म्हणूंक जायना तितून जायतें चुकलां आसतलें मनीसूय चुकलें आसतलें परफॉर्मन्सूय चुकलें आसतलें सम हिस्ट्री ऑल्सो चुकली आसतली बट समबडी हॅज टू मेक अ बिगिनींग समवेर नो सो आय मेड दॅट्स इट इज. काँग्रेस ह्या बुकां सांगाता तुवें 20 मायज तियात्र बरयलां तरी 1000 मायज कांतारां बरयलीं बरयलें हें तुका सगलें कशें कितें दिसलें. इट्स आय वूड से गॉड गिवन गिफ्ट कितें आहा तियात्र म्हाका बरोवपाचें आसलें म्हणल्यार तियात्र आय ऑल्सो टेल हांव ल्हान आसतना पळयता आसतना हेच्यान बरें भजन करूं येता जालें मरे हें कांतार भजन हेज्यान बरें करता ही पाठ भजन हें म्हणजे आंगान गुंवतालें सो नॅचरली वेन आय गॉट द ऑपॉर्च्युनिटी आय हॅव टू पुट इट इन टू प्रॅक्टीस न्हू सो आय स्टार्टेड रायटींग प्लीज ऑन डिफरंट टॉपिक्स समटायम्स आउट ऑफ द बॉक्स टॉपिक्स naturally but I value education when you are an educated person whoever it is तुजें चिंतप मातशें दुसरेच भशेन आसता naturally. Our earlier people they did not have the opportunity of education so they had that particular level. So when you are education whoever it is any educated person ताणें बरयलां जाल्यार म्हणटा कितें तरी बरें येतलें कित्याक ताका आहा तेजें चिंतप दुसरे भाशेन ट्यून अप जालां बिकॉज ऑफ हिज एज्युकेशन सो इट्स लायक दॅट सो आय स्टार्टेड डुईंग दॅट आय पुट अप लॉट ऑफ प्लेस मागीर कितें जातालें हांव एक्टिंगूय करी हांव कांताराय म्हणो हांवें तियात्र बरयलो हांवें डायरेक्ट केलो हांवूय तितून गेलो क्वायट अ प्रॉब्लेम ऑल्सो इनवॉल्व्स अ लॉट ऑफ फायनान्स यू नो दॅट तूं आतां तियात्रांनी सारको इनवॉल्व आहाय म्हणटा जाणें तो डायरेक्टराचेर कितलो प्रेशर येता तो आय सेड ओके नाव इनफ इज इनफ आय कॅन एक्ट फॉर समबडी आय विल स्टॉप आय हॅव डन वॉट एवर आय वॉन्टेड टू डू फ्रेंड्स फ्रॉम सोशल सायड टू पुट सर्टन थीम्स ऑन द स्टेज आय हॅव डन दॅट हाव लाँग वील कंटिन्यू सो त्या उपरांत मागीर हांव कांताराच कंपोज करपाक लागलो and now of course with age I got a lot of songs made but you don't have an opportunity to sing because तितल्या तियात्रांनी मी दिसना आनी दुसरें म्हणल्यार तियात्र तितले जायना आदले भाशेन व्हडले 100 आनी 100 शो जाताले ते भाशेन इट्स नॉट दॅट द ट्रेंड इज गॉन डावन सो नॅचरली वी आर विल्मीस बाब तुजे कांताराचे विशय कितें आसता हांव चडसो कांतारांचो विशय चडसो म्हजें चिंतप अशें आसता I don't go for anything that is normally, regularly done by other people. I try to avoid as much as possible. I try to avoid. I want to be different. That's why look, people, म्हाका आदीं पासून लोकांक एक्सेप्ट कित्याक केलो पूण आय टू डू समथींग वीच अदर पीपल वीड नॉट डू. आमी तियात्राचे स्टेज जावन ट्रिओ भितर येयलो म्हणटा तांकां खवतालें हे कितें तरी डिफरंट सब्जेक्ट घेवन येतलें हे 100%. त्या पासून लोक पयलो टिकेटी काडून रावतालो आमकां आमचें कांतारां आयकपाक एन्ड आय टू गो ऑफ द टॉपीक. Like if you have heard my songs like Sonsaran Devaila, CID Mai, you know all these songs subjects are something which normally people would not take and how it affects the household. What is the moral given out of that? Of course every song of mine had a moral in that. My songs, my duets, my mandates, I try to give a different this. It involves a lot of things. हांव तुका एक एक्झाम्पल दिता तुवें सब्जेक्टाचेर हाडला म्हणल्यार एक तें म्हजें तियात्रीसपण हांवें पळय स्टार्ट केलां एज अ सिंगर ओन्ली एज अ ट्रायो हांव ट्रिओस प्रॅक्टीस करून रेडी आसा कोणाचें तियात्र आसो नासो येयलो जाल्यार ठट करून 2 दोरी गेलेच तेका मागीर तुका दुसरे 2 आनी कांतारां ना जातात सो आय यूज टू कीप देम रेडी फर्स्ट ओन्ली आमचे प्रॅक्टीस बा मारून एक्शन बा करून कितें नेसतलें तें सगलें करून आमी रेडी दवरताले
टू कंपोज. केन्ना हांवें जाता थंय थिंगा बॉम्बे वॉज नॉट लायक गोवा 100 शो 200 गोंया बोमाय जायना. बोमाय रावंड इज अबाउट 5 to 10 shows जाले तो रावंड तुजो. तितलेच जागे आहा थिंगा गोंयकार आहा थिंगा. रोकडेच 10 shows जाले नेक कांतार काडूंक पडटाले. इमिजिएटली नेक्स्ट सॉंग. समटायम्स those 6 songs used to get over very fast. And I used to fall short. म्हाका कामूय आहलें, सिरीसूय आहली. I was a working person. It's not that easy. But I used to dedicate a lot, give time for it. मागीर कितें जालें, एक कोणाचो तियात्र येयलो and I was, it's about within 15 days the theatre is to be shown and I had no song. No song. And no song म्हणजे कितें, म्हाका कांतार कंपोज करूंक वेळ लागना. वेळ म्हणजे I'm not a fastest composer. I am a composer but I take my reasonably enough time. पयलें म्हणटा तें म्हाका बरो सब्जेक्ट चिंतूंक. I take more time to decide on the subject than the actual composing. Subject चिंतूंक म्हाका चड वगत लागता. So one day what happened, I was staying in Mumbai. That time I just got married. I went on my terrace and I started thinking of a subject. बरो subject ina. हमरे पासोय मात्ता निजेर. Suddenly there was a piece of charcoal there. Charcoal. जमनीचेर आहलो. तो हांव चलता चलता म्हजो पांय ताका लागलो. कोळसो. I picked it up and I looked at it. You won't believe that beginning. Kaalo Kaamla was the song of mine, which is there, rang all over the world, being sung and on the All India radio. That song was from that course, and I kicked it. Just a piece of charcoal, which is black in color. काळो कावळो कित्याक काळें जाता, कोण मनीस कावळे आनी सगळें कावळें तें काळें न्हेसप काळें सगळें तितून. It started that topic and the song came out. That's how I work on. आदली कातारां तुवें आतां म्हणल्यार आमच्या नुशीब पिक्चरांची कातारां होय. आयजूय आयकोंक दिसता. सो चडशीं कातारां आदलीं हय. आयजूय आमच्या कानार जेन्ना सादतात ती आयजूय तितलींच गोड लागतात, तितलींच गोड बरी लागतात, तितलींच गोड लागतात. पण आयची हांव म्हणना सगळीं, पूण रोखडींच कातारां येतात आनी वेतात. कित्याक जाता काय? See, there is a कांताराक depth म्हणटा तें आसूंक जाय. कांताराक depth आसूंक जाय. The lyrics should have meaning and a reasonably good tune, which is not every. सगळे धाडायतात तहले ना. आज एकलो कितें करता, एक कांतार काडटा, त्याच ट्युनाचेर आनी 15 कांतारां म्हणटा. People get fed up of it. जाल्यार ते नो इमिजिएटली हांवें कांतार येना वच येतालो कितें तोच येयलो. सेम थिंग. आतां आनी कितें आयकपाचें तीच खबर हें जाता. But when you put depth into that song, meaning into what you want to say, how you're going to come out with the morals, it lasts longer. We don't bring a song, एक दात यात्रांक शेर पडलो गेलो, कांतार म्हणलें ना रे, हें जावपाक फावना. फुडले पिळगेक आनी त्या उपरांत नेक्स्ट पिळगेक पासून तें आयकून कांतार कशें दिसतलें, असलीं कांतारां काडूंक जाय. हांव म्हणून आमची सगळीं तुवें म्हणून हांवें दवरलीं फॉर शॉर्ट टायम केल्यान कांतारां. बट other songs like some of our Mandes, Madgoa Prasar, Picnics, पावसाचो दीस, CID Mai, in Kantara they are for time immemorial. People tell me, and it's not my own thing, but people say yes, we can still feel like listening to the songs. So that's why. विलिंग्स बाब, तूं बॉम्बेचे सिनियर तियात्रीस्ट तांचे बरोबर वावर केलो हय. मागीर गोंयांत तुवें वावर केलो. होय. एक सिनियर रायटर, डायरेक्टर, प्रोड्युसर म्हणून तुजें नांव आसा. होय. आमच्या तियात्राची मातशी अजून वयर वयर सरत आसा. होय. आनी आनीक घटमूट करून कितें करपाची गरज आसा अशें तुका दिसता? I have a lot of ideas in mind and I tell it to people wherever. म्हाका पळय एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तेन्ना हांव सांगता हें करात. पूण कितें आसता, सगळो लोक दे आर नॉट व्हेरी रिसेप्टीव. ते आयकोंक सोदिनात. आमचे तियात्रीसपणा मदें हांवें कितें जालां, वी आर मास्टर ऑफ ऑल. म्हाका आनी कांय सांगपाचें ना. आय नो वो आनी म्हाका कितें सांगतलो हें जाता. बट वी ट्राय टू टेल. आय थिंक माय ड्युटी टू टेल इज बिकॉज आय हॅव गॉन थ्रू दॅट एक्सपिरियन्स. I always tell my biggest experience is I was fortunately born and I became a theatrist at a time when I could see all that side of the picture of the senior most theatrists and this side of the theatrists, including head theatrists on them. So I can bring experience from there and pass it to the next generation because I was there. I have experienced both sides. ही म्हाका एडवांटेज आसली. सो त्या पासत कितें आहा, तियात्र वयर सोदतलो जाल्यार म्हाका दिसता इट हॅज टू बी वर्किंग ऑन अ it's there. I'm not saying it's a very bad stage.
इट्स ऑन अ रिजनेबली गुड स्टेट बट कूड हॅव बीन बेटर म्हणजे जाय तें करपाक आनीक चान्स आसा. वन थिंग इज वी आर सेल्स टुडे द बिगेस्ट ड्रॉबॅक फॉर theatre is there, the new generation does not come. College students still have not taken up to theatre. Higher secondary people have still not taken to theatre. The people who are in English mediums are not coming running for theatres. Konkani is on the way drifting out from certain sections of society. हें आमी पॅच अप करूंक जाय. आय ऑलवेज से तियात्र अकॅडमी एक आहा तांकां सांगलां पासून हांवें go to the, in fact little but Mario Menezes had started that system, but still a lot to go to the colleges, bring them in, and this, you just can't pull them in, give them incentives, give them attractions. Why? Poile you have to sacrifice, you spend a lot of money in bringing them, माहिती येतले तांकां ती गोडी लागोंक जाय, तांकां ती गोडी लागोंक जाय, तांकां हाड एक फ्री वर्कशॉप्स, फ्री ट्रेनिंग. एक समज तूं एक कॉलेज, आय एम जस्ट गिव्हिंग एन एक्झाम्पल, समज तूं एक रोजरी कॉलेज आसा, तेंचो कॉलेज डे आसा, इफ तियात्र अकॅडमी अप्रोचीस देम एंड सेज से तुमचो आतां नोव्हेंबरान तुमचो कॉलेज डे आहा, वी वॉन्ट टू कंडक्ट अ तियात्र वर्कशॉप, our expenses, will develop a script there from them, and the same script will be put up by the students of your college on your college day. Your children will perform. We are giving all the inputs. I mean direction तुमकां दितले, सगळें लायटिंग सिस्टम दाखयतले, सावंड सिस्टम दाखयतले. एक्टर तुमचे म्हणल्या मुखार कितें जाता, सगळे बाकीचे पळय कॉलेजीन आहा ते आपणाचे कलिग्स एक्टींग करता तांकां पळोवंक येतात, तांचे माय पाय आहा ते पळोवंक येतात. एवरी इयर तर हें एक कॉलेज तियात्र डे म्हणून गेलो, imagine how many new people will develop interest in that. You are going to them, they will not come to you. Those people will not come, you have to go to them, and there are many such ways. This is one way, I am just giving an example. पॉलिटिकल सिंगर जाल्यार, पॉलिटिकल कथाना बरोवपी जाल्यार रोखडीच पब्लिसिटी मेळटा. हय सांग ना आपण पॉलिटिकल हय सारकें. I have sang political songs, and political songs appeal to our people very much, I'll tell you. आमच्या गोंयकारांच्या रक्तान मरे थोडें पॉलिटिक्स आहा. एवरीबडी वेदर यू सेट येस नो, गोंयकारांच्या रक्तान, आनी दे लायक टू हियर इट. तांकां पळय कोणाक कितें म्हणोंक जाय तें तुज्या तोंडांतल्यान म्हणत जाल्यार ते हॅप्पी सारके, तांकां घाटना म्हणपाक, पूण तूं म्हणून तेंचे खबर तूं उलयताय, दे लायक इट. आय हॅव डन, नॉट दॅट आय हॅव नॉट, इवन ट्रायोस टायम दॅट आय हॅव डन पॉलिटिक्स, बट म्हजें ट्रियस कितें आसलें, आय डोंट हिट बिलो द बेल्ट. हांव कोणाचे मायचे, तेचे बायलेचे आनी तेचे मिनिस्टराचें हें गाण करिना, दॅट तें सोबना. फर्स्ट ऑफ ऑल तें सोबना बिकॉज ऑफ माय ओन स्टेटस एज अ एज्युकेटेड पर्सन, एज्युकेटेड थिएटर, तें म्हाका सोबना. एंड सेकंडली इट इज नॉट रायट. You can say the same thing in a different form, same thing in a different form, and it appeals to people. If there is a way of doing it, why go down to that level? आमच्या तियात्राचें व नाटकाचें मुखावेलें पावल आमी फिल्म म्हणटात. हय. सो ताचेर तुजो कितें विचार? See, film is a good thing. Filmmaking is a nice thing. Finally, you have to graduate into films from theatre stage to go to graduate. Nothing like it. It's a different medium, and we have to experiment that also. But films involves a lot of money. Not that easy. And there are not hardly any returns. You have to be ready to make those sacrifices. Now, the approach made by the schemes coming out from government and all, Yes. they look good, but they are not easily approachable and not be accessible to people. सगळ्यांक मेळना, तुका मेळल्यार म्हाका कित्याक मेळना, तुका मेळना हें जाता. सो वॉट हॅपन, समटायम्स यू हॅव टू गो हाफ द वे. तुका समज ते 50 लाख दिवचे पडले, ताका 25 दिले, एका 25 दिले, ताका 20 दिले, हें करून जायते, दे आर एनकरेज. सो दे विल कम टू फ्रॉम हियर, दे विल कम टू अ लिटल हायर लेवल देर, and then finally somebody who is really coming out excelling in that, give him a full amount and say, okay, you go into competition level, international competition, do it, बरो स्टँडर्ड आता तुम कोत्ताय, do it. But you require a full time, a full department looking after films and only promoting films. त्याच्या बरोबर आनी 7-8 मिनिस्ट्री घेवन तें खेळतात तें जायना. You require focus. तुज्या लायफांतलो एक बरो वायट प्रसंग माचयेर वावुरतानाचो किंवा माचयेर काम करताना? अरे चितूंक ना मरे. आहात जायते, ना न्हू, जायते आहात, पूण आतां उगडास बरो येना राव, सांगता तुका, लेट मी सी. हांव एक फावट बोमायसान तियात्र घेवन येताले आमी तेन्ना, रावंडाचे तियात्र सगळे आसताले व्हडले, सी आल्वारीस आनी ऑफिलिया, बा पिटर, रॉबिन वाज, प्रेम कुमार, तो घेवन येताले.
आनी तियात्र जातालें आमचें तेन्ना कामध्ये आसतना तो आसतालो आमचे बरोबर हांव म्हणटा तियात्रिस्तांचे सॅक्रिफायस वीच यू माय सेल्फ ऑल्सो एक्सपिरियन्स जायते फावटी आमचें कितें आतां हें चलता ते भशेन आमच्या जिवितांत जायतें दूख येता जायते फावटी दूख येता समटायम्स तें दूख आमी काडून सायडीक दवरचें पडटा बिकॉज द शो मस्ट गो ऑन तुका एकल्याक लागून आनी 1000 लोक जण टिकेटी काडल्या आतां पळोवंक गेल्यार तांकां परत धाडपाचें तुमकां इट्स टू मच टू आस्क फॉर समटायम यू हॅव टू फॉरगेट समटायम यू हॅव टू फॉरगेट सो आय हॅव हर्ड अ लॉट ऑफ केसीस लायक दॅट एक फावटी आमी बोमायसान तियात्र घेवन येयलें आनी शहरान दुयेंत पडलें बरेंच दुयेंत पडलें सारकें इफ यू कूड नॉट बी यू हॅड टू लिटरली कॅरीड अबावट फॉर्च्युनेटली कितें जालें आतां करया कितें एक तर यू कॅन रिप्लेस अ गर्ल बट यू कूड नॉट रिप्लेस शहरान बिकॉज ताका लागून टिकेटी काडल्या तें गोंया बोमायसान येता म्हणून लोक ताका शहरान पळोवंक येतात लोक नॉट दॅट इजी कितें केलें वी कामत एंड ऑल दे गॉट टुगेदर दे टूक टू अ डॉक्टर देर मेड अ रेस्ट आमची गाडी भायर सोडली आसोलना तियात्र आसलो तेन्ना आसोलना तो तियात्र सगळे गेले मागीर आमी म्हणून सगळे मागतात बाबा तें बरें जावन येयल्यार पुरो म्हणून कित्याक आमी रिप्लेसमेंट पासून पळोवंक ना तेन्ना करून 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 ताका ताणें इंजेक्शन मारून जाग्यार हाडलें सम लो प्रेशर प्रॉब्लम ऑर समथींग लायक दॅट एंड देन दॅट फेलो पूट हर इन अ कॅब एंड ब्रॉट हर देर जस्ट सम लोक सगलो एक टायम भरलेलो आहा आनी येवन तसोच तो तियात्र तेणें केलो इन नॉर्मल सर्कमस्टन्स एमडी वूड हॅव सेड ना म्हाका कडेन जायना म्हणून बट आमी बोमायसान येवन हें सगळें ट्राय करून तें करपाचें तें केलें आनी ओके बाय द नेक्स्ट टायम फॉर्च्युनेटली शी वॉज ओके सो ऑल सॅक्रिफायस आमकां जाय ते करूंक पडटात हो एक म्हाका आतां सटकन उगडास येयला म्हूण तुका सांगता हांव बट देर आर स्टील वर्स एंड मोर डिफिकल्ट सिट्युएशन्स इन कम इन द लायफ ऑफ दीस आमी म्हणटा आमचे मदें मेलेले मोडें पासून घरान आसत जाल्यार तियात्र करून येवपाक जाय जस्ट लायक दॅट चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमच्या जायत्या मालगोड्यांक सिनियर आनी नव्या कलाकारांक लोकांच्या मुखार तांची डायरी हाडटा अशें तुजें कितें इट इज गूड इट इज गूड आयज तुवें सांगलां ते भशेन एक सोल्युशन नवे कॉलेजीच्या भुरग्यांक वय मास्ट तांच्या त्या भुरग्यांक आनी तांच्या पॅरंट्सांक जावं टिचरांक तुजो संदेश कितें आमच्या तियात्र पालक वयर हाडपाक कोंकणी आमची मायभास तियात्र आमची एक वॉट यू कॉल दॅट कल्चर आमची आर्ट आमचें कल्चर तितून आहा आमची संस्कृताय ती गोंयची संस्कृताय गोंयच्या जमनीन जल्मून आयले सो वी हॅव टू एनकरेज इट अलॉंग विथ कोंकणी भास यू हॅव टू एनकरेज दीस ऑल्सो सो तुमच्या भुरग्यांक धाडात डोंट गो अगेन्स्ट देम यू हॅव सीन इट इन पास्ट इन युअर टायम आयज तुका दिसतना गरज ना ताका ना गोंय तर गोंय उरतलें गोंयची संस्कृतायेचें आनी आरतीचें तूं वालोवप कितें आहा तो आमी फुडें व्हरत रावपाक जाय नाजाल्यार गोंयकारपण डिसपियर जातलें वन ऑफ द कंट्रिब्युशन इज तियात्र नाटकां आहा आनी कितें आहा जागोर आहा जायतें आहा तियात्र इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फील्ड बिकॉज दर अ लॉट ऑफ फॉलोईंग फॉर तियात्र सो तो आमी उणो जावंक दिवंक पावना माय पायांनी एनकरेज करूंक जाय आपल्या भुरग्यांक गो इनवॉल्व युअर सेल्फ इन तियात्र सी तियात्र पेटर्नायज तियात्र बिलवीत बाब चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तूं सहभागी जालो आनी तुजे विचार हांव म्हणटा मोलादीक विचार तुमी आमकांय सांगले आनी लोकांकूय सांगले त्या वासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका डायरेक्ट दिल से वय थँक्यू सो मच जायतें हाडलां मरे तुवें हांव प्रदीप तुका देव बरें करूं म्हणटा तुज्या मुखेली आहा तो जॉयविन फर्नांडीस ताकाय देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या चॅनलाक देव बरें करूं म्हणटा आनी खास करून ह्या प्रोग्रामाक डायरेक्ट दिल से तुमी म्हाका येयले म्हजो इंटरव्यू घेतला म्हणून आनी हांवें कितें पळय तुमकां सांगलां तें बऱ्या मनान सांगलां सो ट्राय टू डेवलप बी डिफरंट दॅट्स ऑल तुरिश्तानो हो आसलो विल्सन माझारेलो जाका आमी विल मिक्स म्हणून वळखतात चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीत अशेच जायते मालगोडे कलाकार येतले आमचे मिटीक उलोवंक डायरेक्ट दिल से तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से